देव बरो दीस दिवं। आयच्या देवाच्या उतरान तुमकां माये मोगाचो येवकार। आयचे पयले वाचप सुटका ह्या पुस्तकांतलें आसा। दुसरें वाचप तिमोथाक बरयलेले पयले चिटी वेलें आसा आनी लुकाचें शुभ वर्तमान। तेच भाशेन हांव तुमकां सांगता, एक पातकी मनीस जिवीत बदलीत जाल्यार ताचे पासत स्वर्गार केदो व्हडलो संतोश जातलो। लूक हावेसोर 15 बोल्ड 7a। मोगाळ भाव भयणीनो, फारिजेव आनी धर्मशास्त्री जेजू पातक्या मनशा बरोबर भोंवता जेवता खाता म्हूण गुणगुणूंक लागतात। जेजू तांकां 3 वपारी सांगता। पयली 100 मेंढरां आसलेल्या मनशाची। ताचें एक मेंढरू सांडलोलें, तें परत मेळटा तेन्ना ताका कितली कुशालकाय भोगता ताची। दुसरी रुप्याचें 10 नाणें आसलेल्या अस्तोरेची। सांडलोलो नाणो मेळटा तेन्ना ती कुशाल जाता ताची। तिसरी दोगा पुतांची। एकलो पूत आपलो वांटो घेवन घर सोडून वेता आनी सगळें होगडायल्या उपरांत परत येता तेन्ना ताच्या बापायक कितली खोशी भोगता ताची। आमच्या दोयाळ बापाक नाका आमचे भितरलो कोणूच ताच्या मोगा भायर गेल्लो। देवान आमच्या पुर्वजां कडेन करार केलो, आपले पुरचेक तो केदींच सांडचो ना म्हूण। हाकाच लागून सांडलोल्यांक सोदूंक आनी पयस गेलोल्यांक आपल्या मोगान परत हाडूंक जेजू आपल्या पुताक आमचे मदें धाडूंक तो पाटी सोल्लो ना। सांडलोल्यांक, भायर आयलोल्यांक, खाला उडयल्ल्यांक, दुबळ्यांक, पांगळ्यांक, थोट्यांक, दुवेतांक, गोरिबांक तो सोदून काडटा आनी बापाचो मोग दाखयता। ताच्या पावलांनी आमी चलुया। देवा आमच्या बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी। सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी। पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट। आमेन। आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं। आमी परतून मेळोसोर पवित्र राव, कुशाल राव।